नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कलकत्त्यांत 15,400 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. हातूंत भारतांतल्या पयल्या अंडर वॉटर मेट्रोचो आस्पाव आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं आयज नवी दिल्लींत गोंयचे लोककलेचे अभ्यासक पद्मश्री विनायक खेडेकार आनी लोककलाकार कांता गावडे हांचे सयत 94 कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीचे पुरस्कार भेटयले. राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार हातांत हात घालून काम करतात आनी ताका लागून बायलांचें सबलीकरण करपाक येस मेळ्ळा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोवा कोंकणी अकादमी आनी राजभास संचालनालयाच्या जोडपालवान रवींद्र केळेकार जन्मशताब्दी वर्साची शुभारंभी कार्यावळ फाल्यां 7 मार्चाक कोंकणी अकादमीच्या सभाघरांत आयोजीत केल्या. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कलकत्त्यांत 15,400 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. हातूंत भारतांतल्या पयल्या अंडर वॉटर मेट्रोचो आनी कलकत्ता मेट्रोच्या उदेंत अस्तंत कॉरिडॉरांतल्या हावड़ा मैदान एक्सप्लनेड विभागाचो आस्पाव आसा. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी पुणे मेट्रोच्या रुबी हॉल क्लिनीक ते रामवाडी कोची मेट्रोच्या एसएन जंक्शन ते त्रिपुनिथुरा आनी आग्रा मेट्रोच्या ताज ईस्ट गेट ते मानकामेश्वर प्रकल्पांचे आभासी पांवड्यार उक्तावण केलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी उत्तर 24 परगना जिल्ल्यांत बायलांचे भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. भाजपा नारी शक्तीक विकसीत भारताचें बळगें मानता हाचो पुरावो म्हळ्यार ही व्हडली कार्यावळ आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. उपरांत प्रधानमंत्री बिहाराक भेट दिवन अस्तंत चंपारण जिल्ल्यांत 12,800 कोटी रुपयांच्या मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. रेल्वे, रस्तो, पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू संबंदीत हे प्रकल्प आसात. उपरांत ते मध्य प्रदेशांतल्या आपमजत गटांच्या बायलांक आभासी पांवड्यार मार्गदर्शन करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या कार्यावळींत संगीत नाटक अकादमीचे 94 कलाकारांक 2022 आनी 2023 वर्साचे पुरस्कार भेटयले. हातूंत गोंयचे लोककलेचे अभ्यासक पद्मश्री विनायक खेडेकार आनी लोककलाकार कांता गावडे हांचो आस्पाव आशिल्लो. संगीत, नृत्य, नाटक, लोककला, आदिवासी कला, कठपुतली आनी संबंदीत नाट्यकला मळार हे पुरस्कार भेटयतात. तशेंच राष्ट्रपती मुर्मू हांचे हस्तुकीं 7 नामनेच्या कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीच्यो फेलोशीप लेगीत भेटयल्यो. राज्य सरकार तशेंच केंद्र सरकार हातांत हात घालून काम करता आनी ताका लागूनच आमकां बायलांचें सबलीकरण करपाक येस मेळ्ळा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांखळेच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या नारी शक्ती वंदन संमेलनांत ते मुखेल सोयरे हे नात्यान उलयताले. ह्या वेळार भाजपा महिला मोर्चाच्यो प्रभारी सुलक्षणा सावंत, सांखळी पालिकेची नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, आमोणे पंचायतीचे सरपंच कृष्णा गावस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पुराय संवसारांत बायलां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो सुविधा राबोवप तशेंच बायलांक आरक्षण जाहीर करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकारान व्हड योगदान दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी सांगलें. बायलांच्या उदरगती खातीर आनी कल्याणा खातीर झटपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां फाटबळ दिवप हें दरेक बायलेचें प्राधान्य आसपाक जाय अशें मत सुलक्षणा सावंत हांणी उक्तायलें. पोन्ने गोंय ते दिवजा सर्कल मेरेनचो रस्तो 10 मार्चा सावन येरादारी खातीर पुरायेन बंद आसतलो. स्मार्ट सिटी कामांक लागून ह्या मार्गावेली येरादारी कदंब बायपास रस्त्यावेल्यान वळयतले अशें पणजी येरादारी पुलिसांनी सांगलां. 30 एप्रील मेरेन ही तात्पुरती वेवस्था चालू उरतली. आयज सावन 4 पांवड्यांचेर रायबंदर वाठारांत स्मार्ट सिटी रस्त्यांची कामां नेटान सुरू जाल्यात. दिवचल म्हालांतल्या पिराची कोंड दिवचले 130 मीटर लांबायेची संरक्षण भिंत उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ आयज दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं जालो. ह्या वेळार थळावी नगरसेवक रंजना मयेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. हुंवाराचे भिरांतेत आशिल्ल्या थळाव्या नागरिकांचो प्रस्न सुटावो केल्ले खातीर आमदार शेटये हांणी हातांत घेतिल्ल्या वावरा खातीर नगरसेवक मयेकार हांणी उपकार मानले. दिवचलचो आमदार ह्या नात्यान लोकांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर आपूण सदांच प्राधान्य दिता अशें आमदार डॉ. शेटये हांणी ह्या वेळार सांगलें. लोकांनी आपले प्रस्न सोडोवपा खातीर आपणाक वेंचून दिला आनी तांचे खातीर उदरगतीची कामां चालीक लावपा खातीर आपूण सरकाराच्या दरबारांत सदांच फाटपुरवण करतलो अशें डॉ. शेटये हांणी सांगलें.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. Three steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. गोवा कोंकणी अकादमी आनी राजभास संचलनालयाच्या जोडपालवान अंदू रवींद्र केळेकार जल्मशताब्दी वर्स मनयतात. ह्या निमतान फाल्यां 7 मार्चाक सकाळीं 10 वरांचेर पणजे पाट्यावेल्या कोंकणी अकादमीच्या शणै गोंयबाब सभाघरांत शुभारंभी कार्यावळीचें आयोजन केलां. रवींद्र केळेकार हांचे जिवीत आनी वावर ह्या विशयाचेर ही कार्यावळ जातली. ह्या वेळार ज्येश्ठ पत्रकार आनी नामनेचे साहित्यीक भिकुभूमी नायक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. हे कार्यावळींत व्हडा प्रमाणांत वांटेकार जावचे असो उलो राजभाशा खात्याचे संचालक राजू गांवस आनी कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत आनी सचीव मेघना शेटगांवकार हांणी मारला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रमाण केंद्रीय शिक्षण मंत्रालय लिंग आनी समानताये खाला चलयो शिक्षण कार्यावळीचेर चड भर दिता. ह्या कार्यावळीचे अंमलबजावणे खातीर शिक्षण मंत्रालय राज्यांतल्या दरेका सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांक ₹5,000 अनुदान दिता. चली विद्यार्थ्यांक चड सक्षम आनी उर्जावंत करपा खातीर तशेंच तांचो आत्मविश्वास वाडोवपाक सेगीत यत्न करचे पडटले. ही कार्यावळ जननी येवजणे खाला चालीक लायल्या. किशोरवयीन चलयां भितर जावपी शारिरीक आनी मानसीक बदला फाटली शास्त्रीय कारणां समजून घेवपाक हे कार्यावळीची मजत जातली. राज्यांतल्या सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी ह्या विशयांचेर कार्यावळी घडोवन हाडच्यो अशें समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी मागलां. मानसीक पाळयेचे विशीं शिक्षण सभावांतले अचकीत बदल कशे नियंत्रीत करप, तरणाट्या अवस्थेंत हार्मोनल समतोलाचें म्हत्व, लैंगीक हिंसाचारांतल्यान स्वताची राखण करप, तरणाट्या पांवड्यार आहार आनी पोशण, चले आनी चलयां खातीर वयांत येवपाच्या काळांत जावपी शारिरीक बदल अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर जननी कार्यावळी आंखूं येता अशें हे विशींच्या खबरेंत म्हळां. कोंकणी ही पोटाची भाशा जावची अशे सरकाराचे यत्न आसात. हे खेपे कर्मचारी भरती आयोगाचे परीक्षेंत वस्तुनिश्ठ प्रस्न कोंकणींतल्यान विचारिल्ले. फुडाराक कर्मचारी भरती आयोगाचे परीक्षेचो पुराय पेपर कोंकणींतल्यान काडपाचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राजभाशा संचलनालयाच्या भाशा पुरस्कारांचे मंगळारा वांटप जालें. हे कार्यावळींत मुखेल सोयरे हे नात्यान मुखेलमंत्री उलयताले. हालींच जाल्ले कर्मचारी भरती आयोगाचे परीक्षेक 900 उमेदवार बशिल्ले. हातूंतले फकत 17 जाण नापास जाले. नापास जाल्ल्या उमेदवारांनी आपणे आडनांवां तपासली. नापास जाल्ले 17 उमेदवार मूळ गोंयकार नाशिल्ले, ते भायल्या राज्यांतल्यान नाशिल्ले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. नोकर भरतीच्यो परीक्षा कोंकणींतल्यान जावपाक लागल्यो जाल्यार गोंयकारांक लाव जातलो. सगळ्यांनी इंग्लिशी सयत कोंकणी तशेंच मराठी शिकपाची गरज आसा. मराठी बरेच जाण शिकतात आनी बऱ्याच जाणांक मराठी येतात अशें तांणी सांगलें. कोंकणीचो प्रसार करपा सयत उर्बा दिवपा खातीर तरणाट्यांची गरज आसा. कोंकणी तशेंच मराठीच्या उदरगती खातीर साहित्यीक, शिक्षक तशेंच हेर लोकांनी राजभाशा संचलनालया कडेन सुचोवण्यो दिवच्यो. ह्या सुचोवण्या प्रमाण सरकार कोंकणीच्या उदरगती खातीर उपक्रम हातांत घेतले. फुडली पिळगी साहित्यांत बरीच फाटी आसा. साहित्य निर्मिती सोडा कोंकणी बरोवपाक लेगीत बऱ्याच जाणांक कळना. रायटर हो फायटर आसता. कोंकणी तशेंच मराठीन साहित्यीक घडोवन हाडपा खातीर साहित्यिकांनी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. गोंयांत बरीच वर्सां पोर्तुगीजांची राजवट आशिल्ली. पोर्तुगीज राजवटींत लेगीत मराठी आनी कोंकणी भास तिगून उरली. हाचें श्रेय साहित्यीक तशेंच शिक्षकांक वता. विद्यार्थी तशेंच नवे पिळगेन साहित्यिकां कडल्यान उर्बा घेवन साहित्य निर्मिती करपाक सुरवात करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. परत एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कलकत्त्यांत 15,400 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. हातूंत भारतांतल्या पयल्या अंडर वॉटर मेट्रोचो आस्पाव आसा.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं आयज नवी दिल्लींत गोंयचे लोककलेचे अभ्यासक पद्मश्री विनायक खेडेकार आनी लोककलाकार कांता गावडे हांचे सयत 94 कलाकारांक संगीत नाटक अकादमीचे पुरस्कार भेटयले. राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार हातांत हात घालून काम करतात आनी ताका लागून बायलांचें सबलीकरण करपाक येस मेळ्ळां अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. गोवा कोंकणी अकादमी आनी राजभासा संचालनालयाच्या जोडपालवान रवींद्र केळेकार जल्मशताब्दी वर्साची शुभारंभी कार्यावळ फाल्यां 7 मार्चाक कोंकणी अकादमीच्या सभाघरांत आयोजीत केल्या. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता. आज देश भर रहा है